नमस्कार. आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर सुशांत कुंकळेकार हांणी बरोवन सादर केल्लें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र वाचून दाखोवपी राजश्री कामत. पहलगाम दहशतवादी हल्ल्याच्या फाटभुंयेर भारत सरकारान ऑपरेशन सिंदूर खाला पाकिस्तानांतले 9 अतिरेकी तळ उध्वस्त केले. ह्या फाटभुंयेचेर जर देशांत झुजाचें वातावरण सुरू जालें जाल्यार ते परिस्थिती कडेन 2 हात कशे करूं येता हाची तयारी म्हणून बुधवाराक पुराय देशांत ऑपरेशन अभ्यास ह्या नांवा खाला मॉक ड्रील घडोवन हाडिलें. दक्षिण गोंयांतूय बुधवारा ही प्रात्यक्षिका जाली. मुखेल प्रात्यक्षिका दाबोळेच्या विमानतळ परिसरात जाली. ह्या वेळार दाबोळी विमानतळाच्या प्रशासकीय इमारती मुखार प्रात्यक्षिका जाली. इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन वाठारा वांगडाच वास्को, चिखले आनी सांकवाळ ह्या वाठारांनी आपतकालीन परिस्थिती कडेन 2 हात कशे करूं येता हे विशीं प्रात्यक्षिका जाली. मडगांव कोंकण रेल्वे स्थानका वांगडाच मडगांव कदंब बस स्थानक तशेंच आके बायश आनी नावेली ह्या वाठारांत ही प्रात्यक्षिका जाली. ह्या प्रात्यक्षिकांत एकूण 79 एजन्सींनी भाग घेतिल्लो. तातूंत पुलीस, रेल्वे सुरक्षा बळ, उजो पालोवपी दळ, येरादारी पुलीस, भलायकी खातें, उपजिल्लोधिकारी कार्यालयांतले कर्मचारी तशेंच एनसीसी आनी एनएसएस स्वयंसेवकाचो आस्पाव आशिल्लो. पहलगाम अतिरेकी हल्ल्याक जाप दिवपा खातीर केंद्र सरकारान जे ऑपरेशन सिंदूर मोहीम राबयली ते खातीर भारतीय जवान तशेंच देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे अभिनंदन करपा खातीर बुधवारा नावेली मतदारसंघात येवकार कार्यावळ घडोवन हाडली. ह्या कार्यावळीत थळावे आमदार उल्हास तुयेकार हांचे वांगडा नावेलीचे जिल्लो पंचायत वांगडी परेश नायक आनी हेर कार्यकर्त्यांचो आस्पाव आशिल्लो. दवर्ली मारुती मंदिर हांगा चौकात ही कार्यावळ जाली. ह्यावर उलयतना आमदार तुयेकार हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी फुडाकार घेतिल्ल्यान हें ऑपरेशन जालें. हें ऑपरेशन यशस्वीपणान पुराय केल्ल्यान पुराय भारतीय सैन्य दळाची तांणी तोखणाय केली. दक्षिण गोंयांतल्या हेर सुवातींनी ऑपरेशन सिंधूची तोखणाय करपाच्यो कार्यावळ जाल्यो. मडगांव मतदारसंघात सुमार 1 कोटी रुपया खर्चून घाणयारे उदक व्हांवन व्हरपी मलनिसरण मुळावे सुविधा कामांक मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांच्या हस्तुकी सुरवात जाली. हातूंत आके बालभवन हांगाच्या नाल्याची 27 लाख रुपया खर्चून सुदारणी करपाच्या कामा वांगडा आके हांगा सिनारी घरा कडल्या नाल्याची 23 लाख रुपया खर्चून दुरुस्ती हातांत घेतल्या. आकेच्या पोरण्या रेल्वे स्थानका लागसरच्या नाल्याची 20 लाख रुपया खर्चून तर मालभाट मडगांव हांगाच्या ग्रीन व्ह्यू हॉटेला लागसार आशिल्ल्या नाल्याची 25 लाख रुपया खर्चून दुरुस्ती हातांत घेतल्या. मडगांवची मलनिसरण येवजण सक्षमपणान चालीक लावपा खातीर नवीन पायपलायन बसयतले आनी हें काम येता त्या 15 दिसांत पुराय जातलें अशी माहिती कामत हांणी ह्या वेळार दिली. खोतीगांव गांवडोंगरी ह्या वाठारांत सांखो बांदपाचें काम हातांत घेतलां अशें सभापती रमेश तवडकर हांच्या उपस्थितीत फाटल्या मंगळारा ह्या कामाक सुरवात जाली. गांवडोंगरी हायस्कूल ते खोतीगांव पंचायत वाठारांतल्या मणी जंक्शन मेरेनच्या 7 पोरण्या सांखवाच्या दुरुस्तीचें काम हातांत घेतिल्लें आसून रोखडेच हें काम पुराय करतले अशी माहिती सभापती तवडकर हांणी दिली. फोंड्या वाठारांतूय मंत्री रवी नायक हांच्या उपस्थितीत डांबरीकरणाचें काम हातांत घेतिल्लें. सुमार 8.5 कोटी खर्च करून वारखंड ते कुर्टी मेरेनच्या रस्त्याचे हॉटमिक्स डांबरीकरणाचें काम हातांत घेतलां. हे काम रोखडेच पुराय जातलें अशें नायक हांणी सांगलें. दक्षिण गोंयांत रेन वॉटर हार्वेस्टिंग येवजण सुरू जाल्ली आसा. हे येवजणे खाला विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलिमांव हांणी कुंकळी मतदारसंघांतल्या गिरदोली हांगा रूफटॉप वॉटर हार्वेस्टिंग हे कामाची सुरवात केली. वयर पाश्चार पडिल्लें उदक टाकयेत भरून उदकाची बेगमी करपाची ही येवजण आसा. गिरदोली हांगाच्या पालोटी निवास आनी सेंट फ्रांसीस झेवियर चॅपल हांगा हो प्रकल्प सुरू जाला. फुडारात उदकाची टंचाय भासची न्हय ह्या खातीर अशे उपक्रम चालीक लावपाची गरज आसा आनी ताचोच एक भाग म्हणून हें काम हातांत घेतलां अशें आलेमांव हांणी सांगलें. कुंकळी मतदारसंघात हेर सुवातींनी अश्यो येवजण्यो चालीक लायतले अशें तांणी सांगलें. आतां खेळामळावेल्यो खबरो. फाल्यां शेनवारा दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायती वतीन जिल्लो पंचायत करंडक क्रिकेट सर्त जावपाची आसा. ह्या सर्तीचें उक्तावण पंचायत मंत्री मोविन गुदिनो हांच्या हस्तुकी जातलें. शिपणावळ मंत्री सुभाष शिरोडकार, आमदार उल्हास तुयेकार आनी मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हांचे उपस्थितीत 10 मेक ह्या सर्तीचें उक्तावण जातलें. 2 दीस चलपी ही सर्त फातर्डेच्या नेहरू स्टेडियमाच्या भायल्या मैदानाचेर खेळटले. ह्या सर्तीत 18 पंगड वांटो घेवपाचे आसात अशी माहिती आयोजकांनी दिल्या. आयतारा 11 मेक ह्या सर्तीचो समारोप सोहळा जातलो. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, सभापती रमेश तवडकार, खेळा मंत्री गोविंद गावडे, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, शेतकी मंत्री रवी नायक, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार तशेंच आमदार दिगंबर कामत, निलेश काब्राल, गणेश गांवकार आनी आतन वाज हे हजर रावपाचे आसात. आनी इतल्यान सुशांत कुंकळेकार हांणी बरोवन सादर केल्लें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र सोंपलें. नमस्कार.